मगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या दोनी वाचपांनी आमी एलिया प्रभादेवी विशांत आयकलें. देवान जायत्या प्रभादेवी विंसून काडलेले आपल्या उतर इस्रायल लोकां परगड करच्याक ह्या सर प्रवाद्या पैकी एलिया जावन आसलो भळादीक प्रवादी. ह्या वेळार आहाज राजवटकी चलोवन आसलो. तो अन्य जातीच्या स्त्रिये लागीं लग्न जाल्लो जेजबेला लागीं. तिणें बालदेवाची पुजा करून सगळ्या इस्रायल लोकांक तिणें फरमायलें. ह्या वेळार एलिया प्रवादी भळादीक रितीन देवाचे उतर परगड करता, लोकां देवाची खरी वळख करून दिता आनी अशें अजपा विजमितां करता. 3 वर्सां मळाब दांबून पावस पडना अशें करता. परत तो मागता आनी पावस पडटा. 3 फावटी सर्गार्थान उजो देवासें करता आनी बालदेवाच्या सगळ्या याजकां जिवेशी मारून घेवन सरेस्पर देव नीज देव जावन आसा. सरेस्पराचे मात्र तुमी आराधन करूं जाय म्हणून लोकांक तो कळीत करता आनी ताचे मिसांव समतस उज्याच्या रथाचेर बसून ताका सर्गार व्हरतात. ते देखून घेवन सर्गार चडून गेलो. एलिया आनी फावटी परत येतलो म्हणून इस्रायल लोक राखून आसतले. ते देखून आयच्या बांजलांत जेजू लागीं विचारतात, एलिया आनी फावटी येवंचो आसा केदाळा तो येता म्हणून विचारतात. तवळ जेजू तांकां सांगता, एलिया येवन जाला आनी तुमचे मदें तो आसा आनी तुमी ताका जाय भशेन चलोवन आसात. तर जेजू उलयलो जुआं बावतिस्ता विशांत. वयसरेस्परा देवान आनी एक एलिया बरी बलिश्ट प्रवादी धाडलो जुआं बावतिस्ताक आपल्या पुताच्या येण्याक लोकां तयाराय करच्याक. आनी अशें जुआं बावतिस्त येता, सादो बळो जावन तो जियेता आनी लोकांक पातकी जिवी सांडून सोम्याच्या येण्याक तो तयार करता. तशें समाजीत आसले अन्याय तो खंडन करता. हेरोद रायान आपल्या भावाच्या बायले दवरून घेतल्या वेळार तो सिदा वेता राया लागीं आनी ताका खंडन करता. त्या खातीरच हेरोदियास जुआं बावतिस्ता जिवेशी मारून चिंतली. अशें एलिया प्रवादीन सरेस्पराची खरी वळख लोकांक करून दिली आनी जुआं बावतिस्तान जेची वळख लोकांक करून दिली. तर ह्या 2 महान व्यक्तीची आज आमी उडास करतना तांच्या जिवितांत थावन आमी व्हरतो संदेश आमच्या जिवितांत आमी घेवंक जाय. वय एलिया बरी आमी निजा देवाची वळख आमी जोडून घेवन निजा देवाची वळख आमी लोकांक करून दिवंक जाय. मुर्ती पुजा आमी खंडन करूंक जाय. तशेंच जुआं बावतिस्ता बरी आमी जेची वळख जोडून घेवन आमी जेची वळख लोकांक आमी करून दिवंक जाय. अशें आमी केल्यार एलिया प्रवादीचे मिसांव आनी जुआं बावतिस्ताचे मिसांव आमी केले बरें जाता. अशें करूंक ही वाचपां आज आमकां प्रेरण दिवन आसात.